आज हांव एलिट फिटनेस जिमान बाब इम्रान आनी रवीन हो इनिशिएटीव घेवन फर्स्ट टायम हांगा मडगांव तरी हांवें जिमान ब्लड डोनेशन ड्रायव घेतला. इट्स अ व्हेरी बरो इनिशिएटीव. कित्याक हांगा हालीं आमी पळयता की ब्लड डोनेशन सामकें गरजेचें. ब्लड शॉर्टेज आसता. सो हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की तांणी हो ब्लड डोनेशन ड्रायव घेतला. जिमान येवन खुबशे मेंबर्स आसता, सगळे फिटनेसा खातीर येता आनी ब्लड डोनेशन इज पार्ट ऑफ दॅट. रेग्युलरली ब्लड डोनेट करप हातून बॉडी फीट उरता, बॉडी क्लीन उरता आनी जिवंताक ब्लड जाय तेन्ना हेल्प जाता. ब्लड डोनेशनान एक कार्ड मेळटा. तें कार्ड केन्नाय कोणाक गरज आसता तेन्ना तें कार्ड दिवन तुका त्या मनशाक हेल्प करपाक मेळटा आनी स्वताकी केन्ना गरज पडल्यार तें कार्ड यूज करपाक मेळटा. सो हांव तांकां पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता की तांणी हो इनिशिएटीव घेतला. आनी बाकीचे जीम मडगांव आमी खूब जीम आसा, वता थंय जीम आसा आनी सगळ्या जिमांनी भरपूर मेंबर आसता. सो दर जिमान समज हो असो इनिशिएटीव घेतलो जाल्यार ब्लड डोनेशनाक आनी ब्लड कलेक्शनाक सामकें हेल्प जातलें. आनी JMC आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांकां जेन्ना सदांच ब्लडाची गरज आसता तांकांय सामको हेल्प जातलो. सो सगळ्या जिमा कडेन हांव मागणी करता मडगांवच्या की तांणी फुडें सरून असोच एक ब्लड डोनेशन ड्रायव सगळ्या जिमांनी घेवचो. आमच्या ओनर्सान मोटीव हाडला मुखार आनी आमी ब्लड डोनेशन कॅम्पेन फर्स्ट टायम आमी जिमान ऑर्गनायज केला. एंड आय एम व्हेरी हॅपी दॅट वंडरफूल सपोर्ट येयले आमकां एंड इवन सर सपोर्टेड अस. सो थँक्यू. एंड हांव मागता की आनी आमकां पळोवन खूब जाणां प्रेरीत जावपाचें आनी असले कॅम्पेन कॅरी करपाचें. थँक्यू. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.